नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। जे प्रकरण गोंयांत चालू आसा आज जॉब स्कॅम, आता 17 कोटी आनी ते पूजा, एक IAS ऑफिसर, एक इंजिनियर आनी एक विद्यमान मंत्री, हे पयल्या उपरांत सगळे रॅकेटियर कशें दिसता म्हाका। आयज राजकारणी कोण म्हूण पळयना, एखादो हो डाकू किंवा लुटमार हे नजरेन सर्वसामान्य जनते पळोवपाक लागले आसा। कित्याक वयता ते लुटमार चालू आसा आनी प्रत्येकाने मान्य करपाक जाय, स्वता राजकारण्यांचो मान्य करपाक जाय, बाबा आमी राजकारणान येयले ते धंदो करपाक गेला म्हणून। कित्याक जे आयज 40 आमदार आसा, एखादे 2-3 सोडले जाल्यार ह्या राजकारण्यांनी राजकारण येवच्या पयलीं आपलो कसलो धंदो आसलो आनी आतां जिखल्या उपरांत आपले कडेन येदी व्हडल्यो गाडयो, बंगले, प्रॉपर्टी, जमनी ह्यो खंयच्यान येयल्यो बाबा? कसलो तरी चमत्कार केलो तुमी राजकारणान येवन? आमकां डेव्हलपमेंट काय गोंयांत दिसात ना, विध्वंस तर प्रत्येक ठिकाणी दिसता। तुमी रानां, भाटां, दोंगर, शेर जे शेतां सगळीं काबार करून उडयलीं, कोणाचें बरें केलां तुमी? सर्वसामान्य जनता आयज 2 वेळचें आपल्याक जेवण गावचें, एखादो रूम गावचो किंवा आपल्या भुरग्यांक शिक्षण जावचें म्हणून रातीचे दीस काम करता आनी त्या जनतेच्या कुस्तार आयज तुमी गब्बर जाल्ले आसा। हितूंचो मेन आतां कोण आसा पळय एक्यूज म्हणचे पडले, संशयीत हे सगळे तिगूय जाण। सुरवातीकूच सांगता हांव, सुदीन रामकृष्ण ढवळीकराक खरें म्हणल्यार मंत्रिमंडळाच्यान हकालपट्टी करपाक जाय। दुसरो जो IAS ऑफिसर म्हणटा तेजी हकालपट्टी जावपाक जाय आनी खरें म्हणल्यार CBI चवकशी जावपाक जाय। ज्या वेळार तो IAS ऑफिसर टुरिझम डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर मारलो तेन्ना पळय त्या वेळार ते स्कॅमां केल्या असो संशय आसा, हांव म्हणिना। ते संशयाची सूय आतां खंय तरी म्हाका दिसता तोपाक लागले आसा गोंयकारांक। तसोच तो इंजिनियर, हे सगळे रॅकेट चलताले पळय, हेका सगळी मिलीभगत कोणे तरी आसली। सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकराची चवकशी करपाक जाय। त्या वेळार RTO डिपार्टमेंट सुदीन ढवळीकर आसले त्या वेळार अशें आयकूं येतालें, हे सगळें जें कितें कलेक्शन आसा, हांव म्हणटा पयशे म्हणना, जे कलेक्शन करतालो तो खंय दीपक ढवळीकर। हेजे लोकां फुडें हे सगळें येवपाक जाय, बाबा हेंचो धंदो कितें, हेंचो ट्रस्ट कसलो, हेंचे कडेन पयसो खंयचो येता, इतकी उधळपट्टी खंयची करता, लोकांक घरादारां कशीं बांदून दिता, हे सकयल चवकशी जाय जाल्यार गोंयकारांक कळटलें बाबा हे जे राजकारणी आसा आमकांच लुबाडटा आनी आमचेच पयशे आमकां वाडटा म्हणून। शेवटी एकूच सांगता, जनता जनार्दन, बाब सुदीन ढवळीकर, तुका तर स्वता दिसता पूण लीप आसा, आपण कसलें कांड करूं ना जाल्यार महालक्ष्मी देवळान वच मरे आनी देवी समोर रावन सांग, बाबा आपूण खंयचोच 1 रुपया सुद्दां कोणा कडल्यान घेवंक ना, इतको क्लीन मनी आपूण म्हणून। तेन्नाच गोंयची जनता तुजेर विश्वास करतली। देव बरें करूं।